Vapacheani putaceani povitrat mea cei navi, am cea sumia Gesu Christa ce corpa, de vaco mogani povitrat mea cei quod, dum cei sumia sum. Predicea mama mărino, am ci boi Maria, Giulia, Noemia, da Silva, ica venim no adios corunca ilea. संवसारे पॉइंट तिचे या संवसार काल दिशा कबार जाले आणि सोर्गीचे पॉइंट सुरू जाले जसे स्तोत्र गीत म्हणता कोणाक वयशी वर्सां मेवतली कोण घोट आसा बोलमोत आसा तांकां पूण हे आमचे भयणीक दोगोत आनी तीन वर्सांचे जिवीत देवान फावो केल्ल्या खातीर तिच्या देण्या पासत देवाक दिनवासूया आनी तिच्या गोच्छांक घुसवण आनी घोटाय मागुया आनी तिका सासणाचे सूख फावो जावंक खतखत्या आनी विसाची बेट ही आमचे भयणी खातीर आमी भेटोवंक आयल्या देवान तिचो उगडास केलो तिची कापूत केली निमाण्या दिसांनी घोडे जायते त्रास तिका पडले बरी ना जाली हॉस्पिटलांत पावली आनी तिचेर मरण आयलें ह्या संवसाराक ती वतोल्ली तरी आमचे भयणीचो आयच्या दिसा निमणो आदेस करता आसतना तिच्या देणे पासत देवाक दिनवासूया आनी तिका सासणाचे सूख मागुया आनी आमची जण एकल्याची पेट देवाक मानता तसली जावन आमची पातखां आमी वळखून घेवया हांव पातकेक सोदो दिला देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची तूं तोंडांक सारून वायट लागून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातखां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो कोवड अपराध ह्या पासत मागीर सदांसांग पार मोरे सगळ्या दुखांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सरसपणाक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो आमेन Oh.
प्रार्थुया भो कोण वाड्या देवा सदां दया करूंक आनी बोक्षणे दिवंक तुजो खेरीत गूण म्हूण आमी सत मानता. कालच्या दिसा तुवें मारिया जुलिया नोएमिया द सिल्वा आमची भयणी ह्या संवसारांतली आपोवन व्हेली तुजेर बाबाळ्थ आनी बोरवासो धरून ती जियेली तो शास्त्राचें सोग पोगूंक तुज्या गोपान तिका घे म्हूण कालतेपणान आमी तुजे लागीं मागतांव. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. लोकगोंठीच्या पुस्तकावेले वाचून सर्वेस्पदान मोयजेसा कडेन उलोवन म्हणलें, इज्रायलाच्या पुता दुवान हांव दिवंक सोदतां त्या खाना देशाची खबर काडूंक मनीस धाड. दर एका कुलांतलो एक मनीस धाड, दर एकलो कुलाचो फुडारी जावं. सर्वेस्पराच्या चाळीस दिसां उपरांत देशाची जोतपूस करून दाडलोले ते परत आयले. परांच्या अरण्यांत काडेक्स म्हणटा थंय तांणी मोयजेसाक अरणांत आनी इज्रायलाच्या पोरशेक सोदून काडली. तांकां आनी सगले पोरशे थंयची खबर दिली आनी त्या देशांत कितें उत्पन्न जाता ते हाडून दाखयले. तांणी तांकां अशी खबर सांगली, तुमी आमकां दाडलोल्या देशांत आमी गेल्या, त्या देशांत खरेंच दूद आनी मोव व्हांवता. त्या देशाचें उत्पन्न तें, पूण त्या देशांत रावता तो लोक एकदम बलिश्ट, शारांत भोव व्हड आसा आनी सोमभोंवती दुर्गा बांदून ती घोट केल्या. त्या भायर अनाकाची संसद आमी थंय पळयल्या. नेगे प्रांतांत आमालेकीन लोक रावतात, हितीत आमोरींत आनी जेबुसींत लोक दोंगरी प्रांतांत रावतात. दर्या किनारे आनी जॉर्दानचे देगेर कानानकार लोक रावतात. मोयजेसा भोंवतणीन जमलोले पोचे कालेबान समजायली आनी म्हणलें, आमी वचून तो देश आमच्या ताब्यांत व्हरुया, कित्याक दुबावा विरेत आमी जिखतले. पूण तांचे बरोबर गेलेल्या मनशांनी जबाब दिलो, त्या लोकां कडेन झुजूंक आमचे कडेन व्हरचें ना, कित्याक ते आमचे पण बलिश्ट. हे भाशेन आपूण वचून पळयल्या देशाची तांणी इज्रायलाच्या पुरातुवान खोटी खबर दिली आनी म्हणलें, आमी खबर काडूंक गेल्या त्या देशाचे मनीस आपलेच मनशाक खातात. थंय आमी देखले तितलेय मनीस एकदम लांब, खरेंच म्हणल्यार थंय वरिश्ट आमकां मेळ्ळे. आमी तांचे फुडें सारके पोल कशे दिसताले आनी तांकांय तशें दिसलें. हें आयकून सगले पोरशे आपले ताळे उबारून व्हडल्यान बोब मारली आनी ती रात रडो सांगली. सर्वेस्परान मोयजेसा कडेन आनी आरोना कडेन उलोवन म्हणलें, ही नश्ट प्रजा म्हजेर केन्ना पर्यंत गुणगुणतली? तांकां सांग ती म्हजेर गुणगुणटा तें हांवें आयकलां. म्हज्या जिवाचें उलयता तो सर्वेस्पूर, हांवें आयकलां तें तुमच्या गाराण्या परमणें
वागयतलो। लोक गोड्डी केल्यान तेन्ना 20 वर्सां आनी वयर आसलोली तुमी सोगली म्हजे तुमकां सांगता। ज्या देसान तुमकां पावय तितपयतलो म्हूण हांवें सोपूत घेवन भास दिली त्या देसान तुमी जेफुनेच्या पुताक कालेबाक आनी नुनाच्या पुताक जोसुएक काडून भितर सोडची नात। त्या देसाची खबर काडून तुमकां 40 दीस लागले। एक दीस एक वरस कशें दवरून 40 वर्सां पर्यंत ह्या अरण्यांत तुमच्या पातकाचो भार तुमी व्हरतल्यात आनी म्हाका पाठ करप कितें तें तुमकां समजतलें। हांवें सर्वेस्परान अशें म्हणलां। म्हजेर कोलपुल्ली ती नोश्टी पोरजी पळय हांव हे भाशेन चलतलो। ह्या अरण्यांत तांचो विनाश जातलो। हांगा ती सोगली मरतली। देवाचे उतराक तुमचो जबाब जातलो। तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परान तर म्हजोय उगडास कर। आनी एकदां म्हणया, तुजे पोरजेचो मोग करताय सर्वेस्परान तर म्हजोय उगडास कर। आमच्या पुर्वजांशेर आमी गुन्यांव केला, आमी नश्टीपण केला, आमी अपराधी जाल्या। इजिप्तान आसतना आमच्या पुर्वजांनी तुजे विस्मिताचे परवा केली ना। जबाब तुजे पूण रोखडीच तांची कर्तृत्वां तूं विसरली आनी तांची खुशी सोडिनासतना चलूंक लागली। अरण्यान आपल्या बंदियाची वाट तांणी दवरली। जंगलान देवाची पोरजा करूंक लागली। तुमचो जबाब तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परान। इजिप्तान ताणें केल्ली वर्ती कर्तृत्वां कामाच्या देसान नवला विस्मिता तांबड्या दोऱ्यान अजापाचे चमत्कार तोरी देवा आपल्या तारोकाक ती विसरली। जबाब तुजे पोचेचो उदकाराक सोंपले उबी राव। एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोचे मेलूंक आयलो। सर्वेस्पराचो सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो। माध्यमा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजू तुंचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोडसरून गेलो आनी कानाचे के भायले त्या प्रांतांतली येवन अशी वेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजे दुवें देवचा जवळ पिडापीड दिता, पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना।
आनी लागी येवन शिस्त ताचे कोडे वशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान भोग मारीत येता, पूण ताणें पोरते पाळून म्हणलें, म्हाका फकत इज्रायलाच्या घोरण्याच्या सांडलेल्या शेणयां सोरी धाडला, तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपोटली आनी तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव, ताणें अशी जाप दिली, गोच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय, ताणें म्हणलें खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेले दोंदेर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात, तेन्ना पोरती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो बाबाट तुका जाय तशें जावं, आनी तिची दू तेच कोडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रिदीच्या बाबा म्हणिनो तिचो बाबार्थ जेजू आईच्या दिसा वाखाणटा. कित्याक जेजू तिका एके भाशेन ओकमान आयली, तिका जाप दिली ना, परतून ती ताचे लागीं सांगूंक मागूंक आयली, तिका भावार्थ आसलो देखून ती जेजूशी आयली आनी जेजूशी सरपट पडून मागताली. आपल्याचे दुवेचेर देंवचार बसला जबर सोथायता, तिका बरी करूंक ती मागूंक आयली आनी असल्या वेळार जेजू तिचें आयकना तें पळोवन आनी एके भाशेन जेजून तिका म्हणलें, म्हाका सांडलेल्या इज्रायलाच्या घोराण्या सोरशीं धाडलां. आनी अशें तिका एके भाशेन किकोंत केली, पयस केली, पूण तरी आसतना ती जेजूच्या पांयां पडून म्हणटाली, सायबा म्हाका पाव. कित्याक तिचो थीर भावार्थ आनी विस्वास जेजूचेर आसलो, तो तिचे दुबेक बरो करतलो म्हूण. आनी हें म्हणलें आसतनाय ती म्हणटा, गोच्या भुरग्यांचें जेवण खाला पडटा मेजा वयलें, ते सुण्याचे पेठे बी खातात. आनी हें तेजी आयकून जेजू गोजाक दिसलें आनी म्हणूंक लागलो, आगे व्हड तुजो बाबार्थ, तिचो बाबार्थ वाखाणलो आनी तुका जाय तें घडोव, तुका जाय तें जावं, अशें तिच्या मागण्यांक तेणें खान दिलो. बाबार्थान मागतल्यांक देव ताचें मागणें आयकता आनी हीच ती वस्तरी जरी तर दुसऱ्या जातीची खाना गांवांची तरी आसतना ती जेजू लागीं मागता, सायबा म्हाका पाव म्हूण जेजू तिच्या आदाराक पावता आनी तिचे दुबेक तेच कोडी बरी करता. तरे आनी एक वचप आमी पळयता, बाबार्थाक लागून जायतीं जाणां प्रमाणीक जालीं, बाबार्थाक लागून जायत्या जाणांक बरेंपण मेळ्ळें आनी हें सिये वस्तुरेक आनी तिच्या दुबेकूय मेळ्ळें. जशें आमी पळयता न्हयच तिच्याच बाबार्थाक लागून, पूण हेरांच्याय बाबार्थाक लागून बरी जाल्ली आमी पळयता. चार मनीस पाटसाण सावन एका आर जाल्ल्या मनशाक देंवयता आनी जेजू त्या आरकाराकूय बरो करता. न्हय आरकाराच्या बाबार्थाक लागून, पूण हेर चार मनशांच्या बाबार्थाक लागून. तर बाबार्थ आसा थंय आमकां पेकोणी मेळटा, तरेंच बाबार्थ तिका पेकोणी दिता. तर बाबार्थान तिणें मागलें आनी देवान जेजून तिचें आयकलें आनी तिचो बाबार्थूय वाखाणलो. असलो व्हड बाबार्थ आमी खंयच पळोवंक ना इज्रायलांत, देखून तिचो बाबार्थ तो वाखाणटा. आयज नोयमी आमच्या भयणीचो आमी निमणो आदेश करूंक आयल्या, ती बाबार्थाची वस्तोरी बाबार्थान ती जियेली. आपले जिवीत जेजूचेर भावार्थ धरून विस्वास धरून 90 आनी 3 वर्सां फिराय फर्यांत
ती जियेली, आपल्या जिवितांत जायते तेणे अनुभवले आनी शेकी शेवटाक जायते कॉस्ट बी तेणे अनुभवले, पूण तिचो भावार्थ जेजूचेर आसलो. दर्याय भावार्था वरवीं देव तिका सांडचो ना म्हूण आमकांय खात्री आसा. आमचे मदलो एकलोय पिडेर जालोलो वो सांडलोलो देवाक नाका. निमाणे दिसा तो आमकां सगळ्यांक नव्यान जिवन करतलो म्हूण आमकां भावार्थ आसा आनी खात्री आसा. ह्याच भावार्थान आनी खात्रेन ही विसाची बॅट ही आमचे भयणी खातीर आमी समोर उरता. तिच्या देणे पासून देवाक दिनवासूया आनी तिचे अस्कोताय मनीस कशी ओडकून घेवन तिची काकूत कर म्हूण आमी हे बेटेंतल्यान मागुया. आनी तिका सासणाचें सूख फावो कर म्हूण आमची खालती आनी खतखतीत मागणी हे बेटेंतल्यान बापाक उबारुया. Hymn number C7. म्हज्या मम्मणीनोय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. सर्वेस्पर आमच्या कोणवण्या बापा मारिया जुलिया नोयमिया तुजे दुवेचे सोडवणी पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पितां. जेजूक आपलो सोडवंडार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो तो तिका दोयाळ मोसुबीदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागतां. त्याच क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सोमे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतां उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर ताई जेजू क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय मागीर पुनर्जिविताचो परवासो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता
तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्वरा तुज्या बावार्थाचें जिवीत सोरोना तें बदलता. हे संवसारांतलें विराट मोडून वेता आनी स्वर्गा सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी स्वर्गेच्या सोल तोलमारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोध तरी गायता. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले वो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करराचे रगत पाकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मुच्छा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या गुडासा करात. बाबाणाचो गोड परगटूया, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडमणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोण आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारलोले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेरामच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. सर्वेस्वरा तुजे चाकोनी
मारिया जुलिया नोएमिया द सिल्वा हिची इखा कूदकोर तेगाया संवसरांतली कालचे दिसा तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र आसतना वरवीं जेजो बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं पुनर्जिवण कोणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडसुडीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई संगती भाग्यवंतर दुता आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुम्याची जियेता जाल्यार सुम्या खातीर जियेता मरता जाल्यार सुम्या खातीर मरता तर ही आमची भयण सुम्या खातीर जियेली सुम्या खातीर मेली तर ताच्याच वैभवान तिका वांटो मेळूं खतखत्यान जेजून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया आमचे बापा स्वर्गेशा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो निस्वत ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी लावं तशी आमची पाकां भोगस आनी आमकां ताळेन पळोवंक येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परमेश्वरान वत्र आयकतांव तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्व पादकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुमेच्या पावंटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकांक मोगान शांती दियात देवाची चेली संवसाराचे पाप काडटा ती चेलेच्या जोडांक आपयल्यान ते आमी सगळी सुभागी सुम्या ते म्हज्या भितर येवन जे म्हाका पावना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली हेम नंबर D5
प्रार्थुया प्रीतिवान बापा या आमच्या संसाराच्या पूर्ण वेळार तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमचे वाटेचे जेवण जावन तुवें दिले तुज्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेले आमचे भयणीक सासणाच्या जेवणान आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. नोयमिया हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोण सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जिवणपणा तो विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या सोम्यान मेळूं अशें मोर्नाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजे जावन बोऱ्या घोड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावन जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवन ती जातली म्हूण तीर बोरवाशान पातयेता ह्या विनाशी जिवितांत तुजे साकुनीक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मनाच्या आनी क्रिस्तां ताय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाजता सर्वेस्पर आमचे प्रार्थना तुका कुतीन मानून घे तुज्या चाकोरणीक सर्गेची दारां उगोड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती बामणताच्या उतरांनी एकामेकांक बुजवण दिवची कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगातांनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियू क्रिस्तांच्या सुम्या वरपी देव दूत तुका वयकुटान घेवन व्हरूं तुज्या येण्या विणी रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सोर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावूं आमी
शिवित्रीन बैठेले हिम नंबर आर 39
नोहेमी आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास हरशीं देवान आपयली देखून मातयेचें केल्लें तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडे सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सोम्याचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन तिका वेंगवा निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जिवन करूं. आमचे भयणी पासत आमच्या सोम्याचे जो क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें पुनर्जिवणपणांनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तें जियेत आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मोचो ना. लाजराच्या फोंडांत रोडलें सोम्या आमची दुखां पुसून काड. तुजे लागी प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केले आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रोट्टेला चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय. आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या बागी वताच्या जोम्यान तिका एकठांय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसली. तिका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणांत बसोय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवाशान आमकां धीर दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. ही आमची भयण सदांच देवाक बापाक उलो मारताली. तर आयसेच मागणे आमी आमचे भयणी खातीर स्वर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट्टो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पोक्षिता. तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परो आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकोन्नेची काकूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक तिका मोन आसले. खोऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या ता एकवट आयली. तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गी देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सासनाचो विसो सर्वेस परा तिका लाबोय. बापा बोबे तुज्या पोपान तूं दवर जेजू वांगडा तुजे भुरगें बरेपणान सुखेस तूं कोर. ही कूड आमी मातयेक लायतां ते दिसा ती कोर जिवी पुनर्जिवन जेजू बोरी तुजे भयणेन कोर जोडूं दी. एकूण आमी मातयेक लायतां जोडे दिसा ती कोर जिवी पुनर्जिवन जेजू बोरी
तुझे पोरने और जोड़ो Thomas. Thomas.